बाय तुझे उपासना कुमारी. ओके बाय कितें प्रोजेक्ट तो सांगता मातशें. It is specially for the patient and mostly it is for the poor patient. What happened in India, the patient did not get treatment proper. They go to another country and the cost is very high, so they can't access it. ते पुअर अँड नीडी पेशंटाक हॉस्पिटल अकोमोडेशन कंपेनियन आणि डोनर फायंड करपाक हेल्प करता. कॉम्पिटिशन कसो आशिल्लो तुमचो. कॉम्पिटिशन बरो आसलो. फर्स्ट आमी स्टेट लेवलार गेल्ली थिंगा आमकां मातशें तेंच्यांनी हे कॉम्प्लिमेंट दिले बरें आसा पूण मातशें हे इम्प्रूव करा. मागीर आमी थिंगा आमकां फर्स्ट प्लेस मेळ्ळो. आमी मागीर बेंगलुरान गेल्ली गीतम युनिवर्सिटी 12th आनी 11th एप्रिलान आहले. मागीर थिंगा आमकां सिलेक्ट केलें इंटरनॅशनलाक. आतां कशें दिसता तुमी सिलेक्ट जाले आनी इंटरनॅशनल वयता तुमी आतां एक कोडिंग करपाक शिकले तुमी ह्या 4 म्हयन्यान शिकले दिसता. Yes. ओके. 4 महिन्यात. कोणाचो हेल्प लागलो तुमकां शिकपाक आनी कितलो हेल्प कसो लागलो. For the coding, Venkatesh sir was helping Okay. us and Dilip sir is Dilip our sir mentor. mentor. And for our presentation, how to speak, through sir was helping us. And for guidance, our teacher also there, Vaibhavi teacher, Who takes us back. who takes practice. सो आतां कोडिंग शिकतना मेमरी बरी शार्प जाय पडटा कित्याक सो कितले तुमकां प्रॅक्टीस करचें पडलें आनी पयलीं कितें कितें डिफिकल्टीज येयले तुमकां. आमकां कोडिंगाची काय नको आसली आमी. मागीर आमकां सरान पयलीं सांगलें कोड सांगा. आमी काय नको आमी ब्लँक थिंगा. मागीर सरान आमकां शिकयलें स्लो स्लो. मागीर आमकां येवपाक लागलें. कितले म्हयने 4 म्हयने लागले आसता. 3 3.5 4. मागीर तुमी आतां कोडिंग करतात. ओके. आतां तुमी इंटरनॅशनल लेवलाक वयतली जेन्ना नॅशनल लेवलाक गेले तुमकां कसो एक्सपिरियन्स आसलो. Experience was good. There were 40 school and in that 40 school we had selected. It is not a small thing for us. It is great. It is a great feeling. achievement for us. ओके. कितें म्हणपाक तुका युनियन स्कुलान कशें तुम आमकां टिचरीन बरें हेल्प केलें. आतां टिचरीन आमकां सांगूंक ना आहलें जाल्यार आमी खंय वयतलीं थिंगा. म्हणून टिचरीक थँक्यू म्हणटा आमी. टिचरीन आमकां हेल्प केलें खूब. ओके. हातून तुमची फॅमिली तुमकां कितें कशें एप्रिशिएट करता. ती आमकां धाडटा. सर केन्नाय आपयता त्या टायमार धाडटा. फूल सपोर्ट. फूल सपोर्ट. ओके. This how app is working. There are options of language. If a patient need a Hindi, he can select any language. ओके. एनी लँग्वेज यू कॅन. Yeah. And there are त्याच्या options. मागीर आमी हॉस्पिटलान वयतले. आपले पर्सनल डिटेल्स घालतले. मागीर डिसीज सिलेक्ट करतले. ओके. मागीर ते टायप्साचे तुमकां त्या डिसीजावर कसले डिसीज जाला ते सिलेक्ट करतले. ओके. सो हे सगळे हॉस्पिटल बेस तुमच्याकडे ॲप तुम्ही तयार केला. हॉस्पिटलूय आनी अकोमोडेशन कंपनी एव्हरीथिंग. Everything is there in one platform. Then according his disease, it will provide the hospitals based on what disease he had. ओके. मागीर आमी स्टे सिलेक्ट करतले. There are options of companions also. If patient need, then he can select. If donors also there. सो हे सगळे आमकां प्राण Pran, the patient relief aid network. येस हे आमी पळयता जे सगळ्यांक आमकां सगळे कडेन आमकां हे फुडें आमकां दिश्टी पडूं शकता कारण असलो इंटरव्यूज आमकां जे एकूच कडेन आमकां सगळें मेळूं शकता जे कंपेनियन मागीर पेशंट ताचे एकोमोडेशन बाकी सगळें एकूच कडेन आमकां दिश्टी पडटलें. हेचेर आनी आमी डिटेलान आमी आमचे जे युनियन स्कुलाचे सर आसा तेंच्या कडेन आमी उलोवया. दिलीप वजे यांच्याकडे आम्ही उलोवन पळोवया. बेसिकली कोडिंग एंड रोबोटिक्स स्कुलान सुरू जावपाक जाय ह्या इच्छेन
एका स्पर्धेन भाग घेवपाचें आमी चिंतलें आनी ती सर्त आशिल्ली कोडेवर 7.0 स्टेट लेवलाचेर ही जी सर्त आसा ती सारस्वत विद्यालय म्हापसा हांगा जाल्ली आनी ह्या सर्तीन आमी 2 वेगवेगळ्या विभागांनी भाग घेतलेलो. एक आशिल्लो ट्रॅक 1 जातूंत इनोव्हेशन आनी एंटरप्रिनरशीप असो एक कन्सेप्ट आशिल्लो आनी दुसरो जो कन्सेप्ट आशिल्लो तो रोबो सॉकराचो, जातून रोबो एक्चुअली फुटबॉल खेळटा. ओके, रोबो कंट्रोल करतात हाचे भुरगेच, पूण तो वेवस्थीतपणे कशा पद्दतीन गोल करतलो किंवा कशा पद्दतीन टॅकल करतलो अपोनंटाक हाची टॅक्टीक जी आसा ती कोडिंगांतल्यान करची पडटा. सो ह्यो 2 गजाली आमी मुखार दवरल्यो आनी तातूंत आमी पार्टिसिपेट जाले स्टेट लेवलाचेर. स्टेट लेवलाचेर हे दोनूय आमचे प्रोजेक्ट जे आसा ते सिलेक्ट जाले नॅशनल लेवलाक वचपा खातीर आनी नॅशनल लेवल जे आसा ते बंगळुरू गीतम युनिवर्सिटी हांगा 11 आनी 12 एप्रिलाक जाली. सो हांगासर खूब टफ कॉम्पिटिशन आसता. जेन्ना भुरगीं जो ट्रॅक 1 आसा आमचो इनोव्हेशन आनी एंटरप्रिनरशीप, जातून आमी प्राण हो ॲप डिझायन केल्लो, जो पेशंट रिलीफ एड नेटवर्क अशें तेजें हें आसा, फूल फॉर्म आसा. सो हातूंत पेशंटाक गेल्या उपरांत हॉस्पिटलांत गेल्या उपरांत ताका ज्यो गरजेच्यो गजाली आसात त्यो कशा पद्दतीन मेळटल्यो आनी बेजिकली आमी हांगा फोकस केला जे गरीब लोक आसात, जेन्ना तांकां एखादो सिवियर डिसीज जाता, जो गंभीर आजार जाता, तेन्ना त्या गंभीर आजारा खातीर तांकां जर गोंयच्या भायर किंवा वेगळ्या राज्यांनी वयचें पडलें जाल्यार थंय गेल्या उपरांत तांकां कशा पद्दतीन उपचार मेळटलो, पयशे तांचे कडेन कशे उपलब्ध जातले, तांकां समजा जर एखादो मनीस थंय हेल्प करपाक जाय जाल्यार तो कंपनीन तांकां कसो मेळटलो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल आसता, जर एखादो रिलेटीव ताच्या बरोबर आसा जाल्यार ताची रावपाची वेवस्था ही खूब म्हत्वाची आसता. जर ताका रावपाक जाय जाल्यार ताका खंय रावपाक मेळटलें ह्याची सगळी इन्फॉर्मेशन जी आसा ती प्राण ह्या ॲपान आमी दवरपाचो प्रयत्न केला. आतां हो प्रोटोटायप आसा आनी प्रोटोटायप जेन्ना सगळ्या जाग्यांचेर मान्य जातलो तेन्ना तो कदाचित मागीर प्ले स्टोर किंवा जे आमचे iOS आसा थंय तुमकां अवेलेबल जावपाक शकता. पूण ताच्या खातीर आमकां आनीकय रिसर्च करचें पडटलें. पूण हो बेजीक प्रोटोटायप आमी सध्या डेवलप केल्लो आसा आनी तो इंटरनॅशनल लेवलार जेन्ना बंगळुरू सर्त जाली थंय जे जजीस येतात ते इंटरनॅशनल लेवलाचे ज्युरीस असतात. ते ज्या पद्दतीचे क्वेश्चन विचारतात त्या पद्दतीच्या क्वेश्चनाक तितल्याच जबरदस्त पद्दतीन उतरां दिली जाल्यारच ते सिलेक्शन जावपाक शकता आनी हे भुरग्यांचें सिलेक्शन त्याच लेवलाचेर जाल्लें आसा. रोबो सॉकर गेमीन आमी फायनल राउंडाक भायर पडले, पूण रोबो सॉकर गेम सुद्दां ही आमी पयल्या फावटी खेळटाले आनी नॅशनल लेवला पर्यंत पावले. दॅट इज अ बीग अचिवमेंट फॉर अस. आनी ह्या अचिवमेंटांतल्यान आमी एक अशें दाखोवन दिलें की शाळेन तुमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर कितलें आसा, तातूंत लिमिटेशन्स कितले आसा हें लक्षांत धरिनासतना जर तुमचे कडेन जिद्द आसत जाल्यार तुमी खंयच्याय गजालीचेर मात मेळोवपाक शकतात आनी खंयची गजाल तुमी साध्य करपाक शकतात. हें ह्या गजालींतल्यान आमकां दिसून येलें. ह्या गजालीन आमकां सगळ्यांत म्हत्वाची जी हेल्प जाली ती म्हळ्यार गोवा SCERT, जातून PME विद्या म्हणून एक सेल आसा, त्या PME विद्या सेलान सोमार मंगळार हांव तांच्या बरोबर आसता आनी थंय व्यंकटेश प्रभू नांवाचे एक टॅक्निकल हेड आसात जे स्वता सॉफ्टवेअर इंजिनियर आसात. तांच्यांनी आमकां ह्या सगळ्या कामांक खूब हेल्प केली. त्याच बरोबर जी गोवा SCERTची डिरेक्टर आसा मेघना शेटगांवकर मॅडमी सुद्दां आमकां तिचो प्रिमायसीस सुटीच्या दिसांनी अवेलेबल करून दिलो, कित्याक आमकां हांगा कांय लिमिटेशन आशिल्ल्या कारणान रोबो जो आसा आमकां चलोवन पळोवपाक जाय आशिल्लो. ताच्या खातीर जी वेवस्था जाय आशिल्ली ती आमकां गोवा SCERTनी अवेलेबल करून दिली. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे आमच्या HMEचे बॅकअप. तिचे बॅकअप जर नाशिल्ले जाल्यार आमी हें सगळें करपाक पावनाशिल्ले. आनी पेरंट्स ह्यो 2 गजाली आमच्या खातीर खूब म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो. शाळा खंयची जर काम करता जाल्यार ती पेरंट्साच्या जिवाचेर काम करता आसता आनी तेंच तत्व मनान दवरून आमी ह्या सर्तींत भाग घेतलो आनी ह्या दोगांच्या ह्या 4 भुरग्यांच्या पेरंटांनी आमकां फूल सपोर्ट दिलो. कित्याक ह्या कामा खातीर दीस आनी रात एक कडेन करचो पडटा. भुरगीं म्हाज्या बरोबर व्यंकटेश सरा बरोबर रातची 2, 2:30, 3 जाता पर्यंत सुद्दां कोडिंग करपा खातीर आनी तो रोबो जाग्यार हाडपा खातीर वावुरलेली आसा. सो हें काम जितलें दिसता तितलें सोंपें नाशिल्लें, पूण ह्या भुरग्यांनी ती चॅलेंज एक्सेप्ट केली आनी त्या चॅलेंजीक कशा पद्दतीन तोंड दिवपाक शकता एखाद्या आव्हानाक हें उदाहरण जें आसा तें कविता आनी उपासना ह्या 2 भुरग्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा. ओके सर, आमी पळयत जाल्यार आतां जी भुरगीं तुमची इंटरनॅशनल लेवलाक वयता आनी तुमची कितें फिलिंग्स आसा, कित्याक तुमचो हातभार भरपूर व्हडलो आसा तेंचे फाटल्यान. कशें आसा, जेन्ना एखादी उपलब्धी मेळटा तेन्ना तेज्या फाटल्यान जी मेहनत आमी घेतली आसता त्या मेहनतीचें जे चीज जाता म्हणटात न्ही, ताची उमेद ती सगळ्यांकच जाल्ली आसा. कित्याक तें शब्दान वर्णन करप शक्य ना. ती फिलिंग जी आसा, ती भावना जी आसा ती खूब शब्दान मांडप कठीण जाता. कित्याक फाटले 4 म्हयने ह्या सगळ्या गजालीचेर काम जालो आसा आनी ह्या 4 म्हयन्यान वेगवेगळ्या वळणाचेर भुरगीं केन्ना केन्ना क्वेश्चन मार्क उबो जालो. आतां मुखार कितें जातलें काय ना, जालें जाल्यार तें कशें जातलें, किंवा आमी जजीसाच्या मुखार वयतरेच आन्सर करपाक शकतले काय ना, अशें बऱ्योचश्यो गजाली आमच्या मुखार उब्यो जाताल्यो. कित्याक कोडिंग आनी रोबोटिक्स ह्या सॅक्टरान आमची शाळा फर्स्ट टायम पार्टिसिपेट जाताली
पूण फर्स्ट टायम पार्टिसिपेट जावन सुद्दां भुरग्यां कडेन जर शिकपाची कुवत आसत आनी इच्छा आसत जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली साध्य जावपाक शकता हें ह्या 2 भुरग्यांनी दाखोवन दिलें. आमी टिचर्स सदांच भुरग्यांच्या फाटल्यान जिवाचें रान करून आसतात सगळ्या कामा खातीर, पूण जेन्ना भुरगीं रिस्पॉन्स पॉझिटिव्हली दितात तेन्ना अशा पद्दतीचो योग घडून येता, जुळून येता आनी तो योग हांगा ह्या खेळांत जुळून आयलो आसा. आयज आमची भुरगे इंटरनॅशनल लेवलाक वयतात, गूज बम्स येतात खरें म्हळ्यार. आनी सगळ्यात एक खूब म्हत्वाची गजाल, ह्या सगळ्या कामा खातीर जेन्ना आमी भायर वयतले तेन्ना आमकां काही गजालींची मदतीची अपेक्षा आसा. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आवाहन करपाक सोदतां की आमची भुरगीं 16 आनी 17 मेक जकार्ताच्या इंडोनेशिया ह्या जकार्ताच्या शारांत बायनस युनिवर्सिटी आसा त्या युनिवर्सिटीन ह्या इंटरनॅशनल चॅलेंजा खातीर उबी रावतली आनी थंय उबी रावपा खातीर आमकां काही आर्थीक मदती गरजेची आसा. ताची सद्या कशा पद्दतीन ती तयारी जातली हाच्या फाटल्यानूय आमचो सद्या वावर सुरू आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता, जर तुमकां शक्य आसा जाल्यार तुमी आर्थीक मदत ह्या भुरग्यां खातीर करची, कित्याक ही भुरगीं इकॉनॉमिकली तशी खूब डावन आसात, कित्याक तांचे आवय बापूय जे आसात, म्हणजे बेजिकली हांव उपासना आनी कविता ह्या दोगांच्या बाबतींत जर उलोवपाचें जाल्यार उपासनाचे आवय बापूय जे आसात ते बापूय जो आसा तो बसीचेर कंडक्टर आसा आनी आवय जी आसा ती घरांनी काम करून तांकां शिक्षणा खातीर आदार करता. तातूंतच कविता जी आसा ती कविताची आवय बापूय अशें आसात, म्हणजे स्क्रॅपी यार्ड जे आसा तुमी मेरशे वयता आसतना पळयलें जाल्यार त्या स्क्रॅपी यार्डार एक टी स्टॉल चलयता ती आवय, आनी बापूय जो आसा तो रिक्षा चलयता बेजिकली टाटा एस. आनी ह्या माध्यमांतल्यान तांची जी येणावळ जाता ताजेरच तांचें शिक्षण चलता. सो अशा बॅकग्रावंडांतल्यान जी भुरगीं हांगा आयिल्लीं आसात तांच्यांनी हें एक अफलातून कामगिरी करून दाखयली आसा अशें म्हाका तरी दिसता. तर ह्या कामगिरी खातीर तांकां सगळ्यांक सॅल्यूट, त्या पेरंटांकूय सॅल्यूट, आनी जाणी आमकां मदत केली तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं.